Goa is reeling under the onslaught of rapes, murders, assaults and other forms of crimes. The law and order seems to have collapsed completely. In this edition of Street Voices, we asked people, when there are so many problems facing Goa, is a two-day assembly session justified? सरकार तुमच्या दारी म्हणटा पळय थंय 200 जर लोकांचे फोटो येता भितर 150 गव्हर्नमेंट सर्वंट असता 50 मागीर सरकाराचे चमचे असता लोक थंय वचना कारण लोकांची कामां जायना लोकांची जेन्ना कामां जायना जेन्ना लोकांचे जे विशय आसता ते मांडपाची जबाबदारी आमदारांचेर येता विरोधी पक्षाचेर येता पूण विरोधी पक्ष आज सरकाराक प्रश्नय करपाक शकना आनी ते प्रश्न फक्त असेंब्ली सेशना वेळार येता फाटले असेंब्ली सेशन ऑलमोस्ट 3 वीक्स चल्ले तेन्ना तुमी पळयलें सरकारा कडेन उत्तरां नाशिल्लीं प्रश्नांची आज परिस्थिती अशी आहे की आज उत्तरां ना आनी उत्तरां दिवपाची गरज पडपाक जायना म्हणून जी परिस्थिती करून दवरल्या की 2 दिसाचें असेंब्ली सेशन 1 डे विल बी इन द स्पीचीस and 1 day कितें जातलें program I mean how much questions can you raise how much can you question the government in that 1 day of session so सरकार विरोधकांचो आवाज बंद करपा खातीर उत्तरां न दिवपा खातीर हे असेंब्ली सेशन कर्टेल करता रिस्पॉन्सिबल गोंयकारा पासत ना हे सिद्ध जाता आतां टायम एंड अगेन आमी पळयलें की जे अधिवेशनां जालीं ते प्रत्येक अधिवेशनाक ऑपोजिशन आमदारांनी ह्या सरकाराक बॅकफुटार घातले आमचे 3 काँग्रेसीचे आमदार वर्सीस 33 तांकां भारी पडले एवरी इश्यूचेर आमी पयले तांकां कशें एक्सपोज केलें आज गोंयान इतले इश्यूज आसात आज गोंयान आमी हालींचोच ह्या आठवड्यांतलोच विशय घेवया 5 दीस जाले बार्देस तालुक्यान उदक नाशिल्लें एक वटेच्यान लोकांक उदक ना मुख्यमंत्री रिस्पॉन्सिबली सांगता की उदक कमी वापरात आज 33 वरांचेर एक गोंयकार मरता आज एक गोंयकार खंयच्यो इलिगॅलिटी जर जायत जाल्यार आरंबोल आमी पळयलें की गोंयकाराचो आज खून जाता हे भायले लोक हांगा येवन दादागिरी इतली वाडल्या की आज प्रॉस्टिट्यूशन वाडला रेप वाडल्या मर्डर वाडल्या ड्रग्स वाडला सावथाक आमी पळयलें की एका महिलेचेर गँग रेप जाला मर्डर आमी पळयतात वाडत आसा आज गोंयचे रस्त्याची परिस्थिती पळय आज प्रत्येक वाठारान आज रस्त्याचे सारके वाटाळे जाल्ले आसा पणजे स्मार्ट सिटी मनोहर पर्रीकराच्या टायमार हांणी केल्ली ती अजूनही कंप्लीट जायना आतां 7-8 वर्सां जाली अजूनही तो प्रोजेक्टूच तांचे कडेन कंप्लीट जायना नॅशनल हायवे आमी पळयल्ले बांदिल्ले रस्ते कोसळटात आज हेल्थ इन्फ्रास्ट्रक्चर एक जीएमसी सोडले जाल्यार बाकीचे खंयची हेल्थ सेंटरां आसूं डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल कांयच फेसिलिटी ना लोकांक आज ज्यो बेजीक गरजेच्यो ज्यो वस्तू आसात त्यो आज मेळना लायट उदक आरोग्य लोकांक जे रोड जाय ते ना सो हे असले सगळे मुद्दे जे गोंयचे सगळे लोकांचे जे प्रश्न आसात ते असेंब्लीन येतात ताजेर ओपोजिशन सरकारा कडेन जापो मागतात आनी टायम ताका लागून ते असेंब्ली सेशन आसता टायम पासाक फक्त एक दीस घेवन लोकांक दाखोवप की आमी सेशन घेतले आय थिंक दीस इज कंप्लिटली आतां कितें जालां थोडेच इश्यूज आहा जायते इश्यूज आहा दे वील रेज in the house there is a question hour there is a debate and that they can raise their issues but ते शॉर्ट कितले 2 दीस दवरला ते तेंच्यांनी पयले बीएससी मिटिंगान हे करूंक जाय वाडून आतां ते करूंक जावचें ना विथीन दॅट टायम विथीन दोज 2 days they have to finish the business which is in the list of business तेंच करचें पडटलें तें हितून कोणाचें लिपूंक जायना कितें गोंयांत चलता आनी कितें गोंयांत जालां आनी तें सगळें लोक चावलेलो आहा आतां लोकांक दिसता कितें अजून ते सॉर्ट आवट जायना जाल्यार तांकां दिसता कितें असेंब्लीन हें सगळें डिस्कस जातलें आनी आन्सर जातलो आनी काबार जातलें पूण काबार जावपाचें ना कित्याक हे पळय बिजनस आसा तितून लिमिटेड हे बिजनस आमी वाडोवया हे प्रॉब्लेम जाला लोकांक ते प्रॉब्लेम जाला लोकांचें सॅटिस्फॅक्शन जायना लोकांक त्रासान आहा लोकांचें सॉर्ट आवट करया म्हणजे हे लँड ग्रॅबिंग उरता ते आनी कसले हे सगळे हे इश्यूज आहा पळय मेन इश्यूज जाले गोंयान आमचे मेन इश्यूज जाले आनी ते सॉर्ट आवट करपाक तेणें सेशन दवरूंक जातालें पूण नाव यू कॅनॉट वन्स द असेंब्ली इज एनाउन्स यू कॅनॉट